न्हू कित्याक आमकां लेटर करता न्हू मागीर थोडे आहा ते मागीर आमकां क्रिटिसायज करता. हय मोठो जालो नंबर 400 गाडी 400 गाडी जायना जमाना. हां ते मागीर तुमी ते आमकां कितें मेळटा तें आमी धाडटा मागीर नोटिफाय. विक्रम आयज म्युन्सिपालिटीन एक फर्स्ट स्टेप घेतलो R T O traffic P W D सगळें हांगा आसा. सर पे पार्किंगाचें इम्प्लिमेंटेशन म्हायती आतां कितें करता? आमी खूब म्हयन्यासून आमी प्रयत्न करता. आमी ऑलरेडी लेटर केल्लेलें एका ट्रॅफिकाक तेंच्यांनी ऑलरेडी मागीर लेटर तेंच्यांनी तें लेटर कलेक्टराक वयता आनी आयज कलेक्टरान लेटर करून आयज आमकां धाडून दिला तेंच्यांनी इन्स्पेक्ट करपाचें म्हणून ही जागा खंय आहा ती सफिशंट आहा काय ना तेंच्यांनी आतां जागा पळयलेली आहा. आमी विश्वसुर्याच्या ऑपोजीट HDFC bank आहा तेच्या ऑपोजीट फूल लेन ती आमची रजनी रजनी बिल्डींग आहा ते शॉप आहा तेचे मेरेन एंड मेरेन ती करतले. प्लस आमी both the side of municipality ज्या आमचे पयलीं कलेक्टर बसतालो ती सायड आनी पोस्ट ऑफिस ती सायड म्हणजे आमी एक 3 जागे आमी सद्याक तांकां सांगलें 3 जागे हें करून आयडेंटिफाय करून एक पायलट प्रोजेक्ट असो एक स्टार्ट करुया म्हणून. कित्याक वास्कोन तुमकां खबर आहा तुमी वास्कोकारूच हांगा प्रॉब्लम सारको मॅच जाता. हांगा टू व्हिलर कोणूय खंय लायता कोण कोणाक विचारना कित्याक विचारल्यार तांकां राग येता म्हणून आमी खंय तरी हो स्टेप घेतला. कित्याक आतां गाडयो वाडलेल्यो आहा म्हणून खंय तरी आमकां हे पे पार्किंग सुरू जाला. सद्याक तर आमी हो घेतला पूण फुडें आमी बाकीचे जे खंय खंय 4 व्हिलर पार्किंग आहा ते ते हितून हाडूंक शकता. पूण सद्याक हो ट्रायल बेजीस आहा म्हणटा हो सुरवात करुया म्हणलें. वास्कोन केन्नाच पे पार्किंग जावना. आतां जसो तुमी पणजे बिणजे पयल्यार स्ट्रिक्ट आसा हांगा स्ट्रिक्ट ना कित्याक हांगा कोण काय विचारिना कोणाक काय विचारिना म्हणून आमी सद्याक तर सुरवात केल्या तितून सगळ्यांनी सहयोग दिवचो. गिरीश बाब हाजे पयलीं तुमी आवट ऑफ the box initiative घेतला जायते रिकवरी केल्या हो प्रपोजल जर तुमी आसा हांगा जायते रेंट कॅब आनी रेंट कार चलता तांचे कडल्यान तुमकां ऑपोजिशन जावचें ना प्रोजेक्टाचेर? ना आमी पळय रेंट कॅब आनी रेंट कार ते धंदो करता आमकां ते धंदो करता म्हणून कांय ना आमकां कोणाच्या पोटाचेर आड येवपा जायना पूण खंय तरी एक सिस्टम आसपाक जाय. आमी आमी तांकां लास्ट टायमूय सांगलेलें थोड्या कांय 2-3 जाण आमचे फ्रेंडूय आहा आमी तांकां सांगता पळय जेन्ना तुमचे कडेन एक 10 एक 12 एक गाडी आसा जाल्यार सद्याक तुमी 2-3 खंय तरी दवरा आनी तुमच्या हांकां दाखया आनी बाकीची जशी काबार जाली तूं दुसरी गाडी हाड. अशें ना कित्याक तूं एक 10 एक गाडी आपणाचेर लायतलो आनी बाकीच्या लोकांक कित्याक आमकां आमचो प्रॉब्लम घेता आमकां फेस करूंक पडटा मुन्सिपालिटीक प्रॉब्लम. आमकां जेन्ना सिनियर सिटीजन येता आमकां जेन्ना लोक लेटर करता तेन्ना आमी रिएक्ट जाता ते लेटर RTO करता मागीर RTO आमकां सांगता मागीर आमी RTO परत लेटर केला बाबा तुमीच पळया म्हणून कित्याक आमी खंय खंय धांवतले कचरो करतलो आमी धांवपाक जाय आनी कोण खंय हें करतलो आमी धांवपाक जाय. आमचे कडेन सिस्टम आमचे तशें एम्प्लॉई ना जे सगळ्या कडेन धाडपाक म्हणून खंय तरी लोकांनी मातशें चिंतपाक जाय. आनी अशें बिजनस करपी तेंच्यान चिंतपाक जाय खंय तरी आपूण मर्यादेन रावल्यार आमकां टेंशन ना, बरे भशेन वास्को जातलें. पे पार्किंगान तुमचे रेवेन्यू जनरेट जातलो म्युनिसिपालिटीक. हय, आमी आतां प्रत्येक गोश्ट हांव जाल्यार फुडाकार घेता, प्रत्येक गोश्ट आमच्या म्युनिसिपालिटीक रेवेन्यू मेळपाक जाय ती गोश्ट आमी पयलीं हातीन धरलेली आहा. कित्याक तुमकां खबर आमची परिस्थिती कशी आहा ते, म्हूण आतां तुमकां फाटीं पण सांगलें आमकां कसले आमचे कडेन जागे आमचे पेंडींग आसा खंय आहा जाल्यार खंय तरी आमकां रेवेन्यू जनरेट करपाक आमकां कितें करूंक मेळटा जाल्यार we are be very happy for it. What will be the fee for the two wheeler and four wheeler? Two wheeler will be in that side. This is only for four wheeler we are trying now. What will be the fee? Fee अजून आमी डिक्लेअर करता. That will just see what will the fee charges. पयलीं will try from a municipality side. आमी केन्ना मेरेन अशें अंदाजे केन्ना मेरेन तुमी चालू करूंक शकता? म्हाका दिसता I was trying to start from January first week आसलेलें, पूण ते खंय तरी डिले जालें. पळया जानेवारीन बेगीन जाल्यार बरी नवे वर्सा नवी सुरवात जाता न्हू. वास्को is changing, तुमकां खबर आहा बदल जाला, आमदारूय बरो मेळ्ळ्या, कामूय बरें जाता. चल सर, जाय तो ट्रॅफिक मॅस जाता वास्कोन कंजस्टेड, आनी प्रत्येक फावट तुमकां नाल्यार म्युनिसिपालिटीक लोक ब्लेम करतात. आयज जो रेंट पे पार्किंग ट्राय करतात, तुमचे what is your stand on this? See, it is parking issues in Vasco. थोड्या गाडयो अश्यो पार्क करून दवरिल्ल्यो आसता, सकाळीं पार्क करतले सांज येत आसता, कोण पार्क करत न्ही, शॉपकिपर किंवा सो ताका लागून कितें जाता, पार्किंग आसता ती मुवींग आसता, will not wait for a longer time. So moving जालें तेन्ना आमी खूब ट्राय केली सांगून लोकांक सिस्टमॅटीक पार्किंग करपाक, कांयच जालें ना. सो ओन्ली ऑप्शन आमचे कडेन एक आशिल्लो की पे पार्किंग स्टार्ट करपाचें, कारण जे वास्को लोक येता आतां फीश मार्केट आसा, वेजिटेबल मार्केट आसा, मार्केट आसा, लोकांक पार्किंग मेळना जाल्यार ऑटोमॅटिकली लोक मागीर क्लेम करता तुमकां पार्किंग मेळना. सो फॉर that एक सोल्युशन एक आशिल्लें की पे पार्किंग स्टार्ट करपाचें. So I had written to municipality that तुमी एक इनिशिएटीव घेवन एक पे पार्किंगाचें स्टार्ट करा. सो इन that संदर्भ आज इन्स्पेक्शन जालां, so we will submit our report accordingly. बेगीनच्या बेगीन पे पार्किंग स्टार्ट जाल्यार लोकांक जे वास्कोन येता पार्किंग मेळना म्हणटा पळय, ते will have this option of parking over here. तुयें वास्कोन आमी पळयलां जायते रेंट कार आसा जावं रेंट बायक, अख्खे अख्खो स्ट्रेच ऑक्युपाय करता केन्ना केन्ना, आनी सादारण मनशाक म्युनिसिपालिटीन येवपाक जावं खंय कितें काम करतलो जाल्यार ताका पार्किंगूच मेळना. सो तांचेर कितें आसता तुमचें स्टेप? रेंट काराचेर रेंट बायकाचेर आमी already book we have book cases against them. So एक एकदां कोण आसा तुवें कोणी तरी घेतल्या आनी तो तर भाडें आपूण तर स्वता घेवन आयलो आनी तो पार्क करतात, for that for him we cannot challan न्ही, कारण तो कस्टमर तो घेवन आयला ते तो आयडेंटिफाय करपाक. अशें न्ही की आमी केसी करता, आमी केसी करतात न्हू. We have book them and we will continue booking cases against them. So whether rent a car or rent a bike park तांकां सगळी फीज लागतली जो आसा सगळें सगळें हांगा पे पार्किंग जालें म्हणटकच कोण दवरता ताका पे करून पार्क करपाक. Thank you sir. Sir, for the first time in Vasco pay parking initiative घेता as the RTO, the most vital department, तुमचें कितें म्हणणें आसा? आतां आमी एक सर्वे केला आनी म्युनिसिपालिटी सांगलां की हे पे पार्किंग. पयलीं आमी एक ड्रायव्ह केल्लो आनी there was a complaint saying that there is random parking of renter bikes near that Sai temple and Temptation. So we have issued some challans for that, about 22 challans have issued to different vehicles having renter bikes. I think after disobedience section line, there will be a show cause notice issued to them. And after taking their reply, we will forward it to SDA for necessary action. Yes. Thank you. Thank you, sir.